प्रणाम तुमकां म्हज्या मोगाच्या विक्षकांनो आनी स्वागत ह्या कार्यक्रमाक. मनशा संबंधा विशांत मनशा मोगा विशांत जायते आमी चिंतलां, जायते आमी विमर्शो केला, तर्क केला. ह्या सगळ्या मनशा संबंधांत एक एक विशेष संबंध आसा आनी तो संबंध जावन आसा इश्टागतेचो संबंध. हो म्हजो इश्ट, ती म्हजी इश्टीण, आमी इश्टां म्हणून आमकां सोमेस्ताक संतोश एक व्हडलो एक हेम्मे आनी आनंद. तर इश्टागते विशांत सडीत आज नियाळ करुया. दोन तरांचे इश्ट आमी केदाळाय आमच्या अनुभवांत आमी पळयता. आमी म्हणटा तो बरो इश्ट, म्हजो मोगाचो इश्ट, ताचे तावन हांव वाडलां, ताचे मुखांतर हांव वाडल्यां, म्हजें बरेंपण जालां. आमी कितल्या वर्सां जावन आमी घट इश्ट इश्टीण. त्याच वेळार जायतीं आवय बापाय रडटात, जायते इश्ट रडटात. म्हज्या इश्टान म्हाका लगड काडलो, ताच्या इश्टान हांव तो पाड जालो, म्हजो पूत म्हजी धूव पाड इश्टां सांगता मेळोन ताचे जिवंतांनी नेस्वाट केलें. तर इश्टागत म्हळ्यार कितें? कशी आमी इश्टागत बांदची? कोणाची इश्टागत आमी करची? नीज इश्टागतीचें मोल कितें? आनी ह्या नीज इश्टागतेंत आमी कशें आमकांच वाडोवचें आनी आमचें जैताचें मेळ जोडचें आमी नियाळ करुया. ताच्या पयलें इश्टागते विशांत पवित्र पुस्तक कितें सांगता तें वाचुया. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप 22वा अध्याय 19वी वळ थावन 25वी वळ. जो दोळो तोपता तो दुकां हाडयता, जो काळीज तोपता तो ताची बोगनां उगडापी करता, जो सुकण्यांक फातर उडयता तो तांकां दवडायता, जो आपल्या इश्टाची निंदा करता तो इश्टागत होगडायता. तुवें तुज्या इश्टां विरोध तुजी तलवार भायर काडल्या जाल्यार निराशी जायनाका, फाटीं येवंक वाट आसा. तुवें तुज्या इश्टा विरोध तुजें तोंड उगडलां जाल्यार चिंता करिनाका, राजी जावंक साध्य आसा. पूण निंदा, हंकार, गुटपरगट करप वा गतकी अक्रामान हाचे वरवीं खंयचोच इश्ट फळटा. तुजो शेजारी दुबळो आसतना ताची इश्टागत कर. हे वरवीं तूं ताचे सवें ताचे समृद्धेंत भाग घेतलोय. कश्टांच्या वेळार तुका विश्वासी राव. हे वरवीं ताचें दायज ताका मेळटना तुका तातूंत वांटो मेळटलो. उजो पेटचे आदीं रांदन दुवरता, तेच परी रगत वारोवच्या आदीं निंदा येता. हांव म्हज्या इश्टाक आसरो दिवंक लजेवचो ना वा हांव ताचे थावन लिपसो ना, आनी ताचे वरवीं म्हजेर वायट येत जाल्यार ह्या विशीं आयकता तो हर एकलो ताचे विशीं सत्राय घेतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, 4 हंताचे इश्ट आसात. ह्या 4 हंतांचो संबंध आसा. हर एक इश्टागत त्याच हंताची न्ही, त्याच कालेतीची न्ही. पोरो हांवें रावच्या आमच्या घरा येवन एक दादलो मनीस आमच्या आनी एका पाद्रावाक उल्लेख करूंक म्हणलो, अळे हांव आनीक पाद्राव कर्ण आमी मार्केट फ्रेंड्स. कित्याक आमी हप्त्याक येवप्या 2 फावटी कोडयाळ बंदरार मास्लेच्या मार्केटींत मेळटा. मार्केट फ्रेंड्स हांवें म्हणचें जाय जाल्यार मास्ले फ्रेंड्स. वय आमी मार्केटींत एकामेका मेळटा, एकामेका आमकां वळख जाता. थंय आमी कसलीं सवालां विचारचीं. कसली मासली हाडल्याय, कितें घेतलाय, कशी आसाय, कसो आसाय. ताच्या चड गूंड चिंता आटोवंक ह्या गूंड संबंध वाडोवंक आमी वचना. आनी त्या खातीर पयल्या हंताचें इश्टागत जावन आसा मार्केट फ्रेंडशीप या मार्केट इश्टागत.
दुसऱ्या हंताची इश्टागत जावन आसा फ्रेंडशिप अमॉंग द कोलिग्स, सहवावुरड्यामध्ये, सहविद्यार्थी मध्ये इश्टागत. वय हांव पयल्या क्लासीत जावन आज म्हणसर ह्या म्हज्या इश्टा वट्टू आसा, तो म्हजो क्लासमेट, ते म्हजें क्लासमेट. आमी बारी क्लोज, आमी बारी इश्टिणी. कित्याक म्हळ्यार वय आमचो संबंध लागशिलो. आमी आमचे एकामेकाचे बरेपणे आयकता, बरेपणे सांगता, वय आमच्या कश्टांत आमी एकामेकाक हात दिता, बुजोवन दिता. वय आमी इश्ट. फ्रेंडशिप अमॉंग कोलिग्स. तिसऱ्या हंताची इश्टागत आसा कुटुंबा इश्टागत. कुटुंबांतली आमी कुटुंबादारां. ह्या कुटुंबादारां मदलो संबंध आणि बहुशा आमच्या इस्कालांत आमचे सहविद्यार्थी मध्ये संबंध, या कोलीग मध्ये संबंध बहुशा मस्त व्यत्यास आसा. जायत्यो संगती आमच्या कोलिगांकय आमच्या सहवावरड्यांक आमी सांगना, पूण घरा सांगता. थोडे विशय घरा मात्र आमी सांगता, ते आमचे गुप्ती विशय, ते आमच्या कुटुंबा विशय, ते आमकां कुटुंबाकारांक मात्र कळीत. कित्याक आमी कुटुंबादारां. आणि त्या खातीर हो कुटुंबाचो संबंध, कुटुंबा मध्ये आवय बापाय भुरग्यां मध्ये, भुरग्यां आणि आवय बापाय मध्ये, भाऊ भयणी मध्ये हो संबंध आणि की एक गुंडायेचो संबंध. आणि त्या खातीर हांवें म्हणचे तिसऱ्या हंताची इश्टागत, तिसऱ्या हंताचो संबंध. चवथ्या हंताचो संबंध जावन आसा हांवें म्हणचे आत्मी इश्टागत. जावंक पुरो म्हज्या सहवावराड्या मध्ये, जावंक पुरो म्हज्या इस्कालाच्या सहविद्यार्थी मध्ये, जावंक पुरो म्हज्या कुटुंबामध्ये. एकल्या ह्या दोग व्यक्तींक हांवें विसलां. कित्याक आमकां ताळ पडटा, कित्याक आमचे एकामेकाक आमचो मोग आसा, कित्याक आमी एकामेकाक जीव दिता, कित्याक आमचे एकामेकाचे बरें भलें आमी पळयता आनी आमी ते आशेता. त्या खातीर आमी म्हणटा आमी क्लोज फ्रेंड्स, वी आर इंटिमेट फ्रेंड्स. आत्मी इश्टागत. आणि ही इश्टागत आमच्या जिविताच्या उदरगते खातीर, वाडावळे खातीर, आमच्या बोगनांच्या वाडावळे खातीर, आणि हांवें म्हणचे आमच्या आत्मी वाडावळे खातीर, संपूर्ण वाडावळे खातीर भारी गज. आणि त्या खातीर जानवायेचें पुस्तक आमकां म्हणटा, कोणाक पळय एक इश्ट मेळ्ळा, ताका एक व्हडलें एक भांगार मेळ्ळां. ताका एक व्हडलें, those who have received a good friend have received a treasure. आणि त्या खातीर इश्टागत एक मोलादीक दिरवें. आणि केदळ आमकां एक बरो इश्ट मेळटा, एक बरी इश्टीण मेळटा, वय जीवन संपत्ता, जीवन समृद्ध येता, जीवन संतोषता. पवित्र पुस्तक आमी गेल्यार दाविदामध्ये आनीक जोनाथनामध्ये आसली इश्टागत बहुशा एक व्हडलो दाखलो. जोनाथन आपल्या बापाय सावला थावन दाविदाक राखता. कितें बळें आपल्या बापाय थावन तो आयकता, तें पुरा दाविदाक सांगून बापायच्या हातान थावन दाविदाक तो राखता. आणि पवित्र पुस्तक म्हणटा ते इतले लागशिले इश्ट असले की एकामेकाक जीव ते दिताले, एका काळजाचे आणि मोनाचे ते जावन आसले. आत्मी इश्टागत. पूण म्हाका आनी एका हंताची इश्टागत आसा. हांवें म्हणचे आध्यात्मीक इश्टागत. द फ्रेंडशीप बिटवीन यू अँड युअर स्पिरिच्युअल डिरेक्टर, युअर कन्फेसर, आमकां क्रिस्तांवांक. वय आमच्या काळजाचे गुठू, आमच्या काळजाच्यो भिरांत्यो, आमच्या काळजाचे आक्लास, आमची आध्यात्मीक जिणी बहुशा ह्या व्यक्तीक मात्र आमी सांगता आणि सांगाच. आणि त्या खातीर क्रिस्तांव जाल्ल्या आमकां एक आध्यात्मीक डिरेक्टर, एक स्पिरिच्युअल डिरेक्टर आणि एक कन्फेसर तो सुजावंक पुरो अति गरजेचें. कोणी तो जावं दी, पूण एक ताका विसरून काडन तो आमच्या जिविता सोमून करचें भारी गरजेचें. हे दोळमणासर आमी करूं ना जाल्यार, हे दोळमणासर आमकां ताचे गरज म्हणून भोगों ना म्हणले कुडले आनी करूं नजो म्हूण न्ही. आमच्या जिविताची उदरगती जाय जाल्यार, वाडावळ जाय जाल्यार, प्रत्येक तरण आमच्या जिविताचे आध्यात्मीक बरेपण जाय जाल्यार बहुशा ही आध्यात्मीक इश्टागत अति गरजेची.
आणि हे 4 हंत आमच्या जिविताचे आणि हे अंत आमी थंय थंय मांडून हाडचे कित्याक हर एका हंताची इश्टागत आमकां गरज आसा पूण नीज इश्टागत हांव म्हणटा आसतना वय आत्मी इश्टागत आनी आध्यात्मीक इश्टागत मात्र नीज इश्टागत उरली इश्टागत तितले गरजेची न्ही म्हणलें म्हजो मनोभाव जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांतली इश्टागत आमकां आसा जाल्यारय वय आत्मीक इश्टागत अति गरजेची इतलें सांगून जाल्या उपरांत हांवें म्हणचें 4 तरांचे इश्ट आसात 4 तरांचे इश्ट आमच्या समाजान जे आमी दिश्ट घालूंक जाल्यार 4 तरांचे इश्ट आसात खंयचे ते 4 तरांचे इश्ट पयलो इश्ट आपणाच्या बऱ्यांकच हेरांक उपाय करचो इश्ट हांव तासो इश्ट तासो इश्ट तासो इश्ट आनी तासो इश्ट कित्या खातीर तांचे मुखांतर म्हाका बरेंपण जालां तांचो हांव उपयोग करन म्हज्या जिवितांत हांव वयर आयलां आनी त्या खातीर तांची इश्टागत म्हज्या फायद्याच्या उपयोगाची Friends, we are living in a consumeristic world. And in this consumeristic world, the tragedy of our life is, the sad part of our life is this, that we use people for our benefit and we call that as friendship. The saddest thing in life. केदळा म्हज्या एका व्यक्तीक म्हजो ताचो इश्ट म्हणून ताका म्हज्या बऱ्यापणा खातीर म्हज्या फायद्या खातीर हांव उपयोग करतां ताचे तळें नालिसायेचें सावाल दुसरें ना पूण आमच्या संवसारांत जायती इश्टागत केवळ म्हज्या फायद्याची जाल्या आनी तें बारी एक बेजारायची संगत दुसऱ्या तराचो इश्ट हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर म्हज्यान जीव दिवचे सकाळीं जावन सांज म्हणसर ताचें बरें हाचें बरें आनी हाचें बरें तांचे कश्ट परिहार करूंक घेवचें तांकां एक कुमकेचो हात दिवचो तांचे खातीर वापर सगळें जरोवचें आनी सगळें विबाड करचें म्हज्या कुटुंबाचें पडोवन तो सोना आनी एक बारी वांकटी इश्टागती कित्याक हातूंत म्हजें बरेंपण जायना हेरांचें बरेंपण जावंक पुरो पूण हेरांच्या बरेपणा खातीर हांव म्हाकाच उपयोग करतां एका मनशाचो उपयोग जालो म्हळ्यार ती नीज संबंध न्ही I am a subject. You are also a subject. When I respect you as a subject, and when you respect me as a subject, yes, our intersubjectivity grows and our life grows. That is the right direction of relationship. पूण केदाळा आमचें व्यक्तित्व एकामेकाच्या संबंधांत एकामेकाच्या बरेपणांत वाडना हांवें म्हजो सगळो जीवच हेरांक दिल्यारी ती इश्टागत जायना ते केवळ आपणाचेंत स्वताचें नासता आनी केदाळा स्वताचें नासता हेरांक हांव कितलें बरेंपण करीन हे एक प्रश्न एक नीज विमर्शो करी जाल्ले आनी त्या खातीर friendship where I use other for my goodness and a friendship where I give myself for the other's goodness without taking care of myself, both are negative friendships. तिसऱ्या तराचे फ्रेंडशिप आसा तिसऱ्या तराचे फ्रेंडशिप एकामेकाच्या फायद्याचे एकामेकाच्या वाडावळीचे फ्रेंडशिप फॉर द म्युच्युअल बेनिफिट friendship for the mutual well-being. वय आमी जायते जाण म्हणटा ही इश्टागत फायद्याची ही इश्टागत बरी ही इश्टागत नाजूक आनी एकामेकांक फायदो आसा एकामेकांक बरेपण आसा एकामेकाची उदरगती जाता आनी एकामेकाची वाडावळ जावन संपूर्ण आमी पावता भोव बरें पूण म्हजें सवाल ही इश्टागत ही संपूर्ण इश्टागत गाय वय कितें कळ्ळी सुखान तूं हांव ताचे खातीर वावुरतां तो म्हजे खातीर वावुरता म्हाका ताचो हुस्को आसा ताका म्हजो हुस्को आसा हांव ताचें बरेंपण आशेतां आनी तो म्हजें बरेंपण आशेता आमी एकामेका खातीर जीव दिता वय भोव बरें
भोव बरें सामाजीक दृश्टीन पळोवंक गेल्यार ही इश्टागत संपी ही इश्टागत वाडा जाय आनी ही इश्टागत नीज इश्टागत जावंक पुरो पूण आमी क्रिस्तांव आमी केवल मानव मात्र न्ही मनीस मात्र न्ही मनशा सैब मात्र आमचे थंय ना आमचे थंय दैवीक आनी एक जिवीत आसा आनी त्या खातीर आमी कितेंय करता आसतना आमच्या जिविताच्या वाडावळेक आमी पावता आसतना भौशा दैवीक दिश्टीन आमी पळोवंक जाय आनी त्या खातीर चवथ्या तराचो इश्ट आनी इश्टागत हाचे विशयांत उलोवंक हांव आशेतां कसली ती चवथ्या तराची इश्टागत हांवें म्हणचें स्वातंत्र्य इश्टागत ए फ्रेंडशीप दॅट लिबरेट्स पोर्ता फिदेई भावार्थ चेंदार ह्या दस्तावेजांत ह्या परिपत्रांत बाबसाहेब अशें म्हणटा जर तर खंयची इश्टागत म्हाका आनी म्हज्या इश्टाक सोडवण दिना जाल्यार सुडका दिना जाल्यार ह्या सुडकेच्या जिवितांत आमकां जर तर आमची वाडावळ करूंक सोडना जाल्यार भौशा ही इश्टागत नीज इश्टागत न्ही हो मोग नीज मोग न्ही आनी त्या खातीर वय एकामेकाचें बरेपण एकामेकाची वाडावळ एकामेकाचे उदरगती भोव बरी पूण एक सवाल आमी विचारचें आज म्हजो इश्ट म्हाका सुडका दिवंक सांगता की ताका आज म्हज्या इश्टा खातीर हांव सुडका दितां गी ह्या आमच्या इश्टागतेंत एकामेकाची सुडका आसा गी Do we enjoy a mutual freedom in the friendship that we enjoy today? एक दाखलो दिता आमच्या आतांची कालेती वय आवय बापायक एकलोसो पूत त्या पुताक कोंड्याठ्यान वड केला मोगान पोसला की त्या एकच चेरको म्हाका आनी त्या पुताक सगळ्यान दिलां बरो मोग दिला प्रत्येक तरान आवयन आनी अशें भुरगो वाडटा भुरगो बरी पिकाय पावता वय थंय मोगार पडटा तो काजर जाता काजर जावन घरा येता आतां म्हजो पूत आनी एक हंताक पावला ताका जिवितांत एक सांगातीन मेळ्ळ्या आनी त्या खातीर आतां हांवें म्हज्या पुता तावन स्वातंत्र्य जायचें आनी म्हज्या पुताक म्हजे तावन हांवें स्वातंत्र्य करी जाय कित्याक आज तावन ताचे आनी ताच्या पत्नीचें जिवन तांची इश्टागत बोळ जाय जय आनी ह्या इश्टागतेंत तांणी आनी एक कुटुंब बांदी जय हें घडटागी कितलीं आमची कुटुंबां आज देसवाड जाल्यात जावंक पुरो आवयच्या अपरिमीत मोगान पुता थंय ह्या बापायच्या अपरिमीत मोगान धुवे थंय आनी अशें वय हो मोग हो संबंध this possessiveness of mother towards the son, father towards the daughter has led to the separation of weddings, of marriages and therefore relationships. हे केवळ एका कुटुंबान घडटा जाल्यार इश्टा मदें घडटा हांव जर तर आनी एकल्याचो इश्ट म्हाका एकलोच इश्ट गरज गी या म्हाका एक डझन इश्ट आशियेत म्हाका एकच इश्टीन आशियेत गी या 100 जाणां इश्टीन आशियेत जर तर हांव नीज इश्ट या नीज इश्टीन भौशा म्हज्या जिवितांत कितलीं जाणां इश्टां इश्टीन आशियेत कित्याक कितले चड म्हाका इश्ट जाले गी कितल्यो चड इश्टीन म्हज्या जिवितांत आयल्यो गी भौशा म्हजें जिवीत वाडटा आनी तांचें जिवीत वाडटा आनी देवान आमकां दिल्लो मोग हो संबंध एकामेकाच्या जिवितांत वांटून घेवंक आमकां सुलभ जाता आनी त्या खातीर म्हजें सवाल आमची इश्टागत आमकां एकामेकांत सुडका दिता गी या बंदड दिता पोरू एक व्यक्ती म्हजे थंय आयली आनी म्हणाली फादर म्हाका एक नवो फ्रेंड मेळ्ळा पूण त्या फ्रेंडाचें पयलें सवाल फादर हांवें तुजें फ्रेंडशीप करी जाय जाल्यार तुज्या सगळ्या फ्रेंड्सांक तुवें सोडी जाय
हांवें तुजें फ्रेंडशीप करी जाय जाल्यार आनी हांवें तुजो फ्रेंड जायचे जाल्यार तुवें सगळ्या फ्रेंड्सांक सोडीत जाय. हांव कितें करूं फादर? हांवें म्हळें तूं एक काम कर, खंयच्याय फ्रेंड्सांक सोड नाका, ह्या फ्रेंडाक सोड. कित्याक हो नीज फ्रेंड न्ही तुजो, हो स्वार्थी मनीस. खंयसर स्वार्थ आसा, खंयसर आपणेपण आसा, भोवशा थंय इश्टागात ना. आनी त्या खातीर आमी प्रत्येक तरान आमी तरणाट्यांनी, प्रत्येक तरान आमी विद्यार्थिनी, द टीनेजर्स, when we grow in our life, when we build our friendships, let us not build possessive friendships. Let us build free friendships. आनी त्या खातीर म्हाका म्हजी इश्टागात हेरांत थावन मेकळी करूंक जाय आनी हेरांक म्हजे थावन तांची इश्टागात मेकळी करूंक जाय. Our friendship should lead us into the life of freedom. And where there is freedom, there is growth. Where there is growth, there is unity. And where there is unity, there is the fullness of love. इश्टागात वय आमच्या जिवितांत एक व्हडल्यान देवान दिल्लें दिर्वें. आनी त्या खातीर ल्हान प्रायर्तावनूच आमी इश्टांक बांदून हाडटा, इश्टिणेक बांदून हाडटा. ही इश्टागात आमच्या जिवितांत वाडटा. पूण वाडटा आसतना मोगाच्यानो एक संगत आमी मोतीन दवरची. म्हजी इश्टागात म्हज्या जिवितांत म्हाका खंयसर व्हरता आनी त्या खातीर म्हजे इश्टागात इश्ट कोण? जर तर म्हज्या जिवितांत म्हजे इश्ट म्हाका म्हज्या जिवितांत बऱ्याक व्हरतात, म्हज्या जिवितांत शेगुणी जिवितांत म्हाका नेटोवंक प्रयत्न करतात आनी त्या खातीर म्हजें बरेंपण आशेवन, म्हजें दैवीक बरेंपण आशेवन म्हाका जर तर सुडकेसो मनीस करून म्हाका जर तर संपूर्णाच्या वाटेर पावयतात, हे बरे इश्ट. म्हजो जीव गेल्यार ह्या इश्टांक, ह्या इश्टिणेक हांव सोडचो ना. पूण जर तर म्हजे इश्ट, म्हज्यो इश्टिण्यो केवळ म्हज्या संतोषांत वांटेली जातात, म्हज्या दुखाच्या वेळार ती नांत, केवळ तांच्या फायद्याक म्हाका उपयोग करतात आनी प्रत्येक तर संवसारी संतोषां खातीर, संवसारी आशे खातीर जर तर आमी सांगाता मेळटा, घडयेचो संतोष आमचो जाता पूण तांतूं जिवन वाडना, जिवाचें उदरगती जायना आनी जिवाची वाडन संपूर्ण एक आमकां म्हाका व्हरून ह्या तांकां व्हरून पायना. भोवशा ही इश्टागात वांगडी, ह्या इश्टागात कितें म्हण उणेंपण आसा, ही इश्टागात केन्नाच ससनाक आमकां खंयच व्हरून पावची ना. त्या खातीर हें सवाल गरजेचें. वय म्हाका इश्ट आसात की, म्हाका इश्टिण्यो आसात की? जर तर आमी म्हणटा आमकां इश्ट नांत, इश्टिण्यो नांत, बेजाराची संगत. कित्याक मनीस संबंद मनीस. केदळ आमच्या जिवितांत इश्ट नांत, इश्टिण्यो नांत, नीज सावन बेजाराची संगत. जर तर एकलो व्यक्ती म्हणटा म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका दराळ इश्ट दिल्यात, दराळ इश्टिण्यो दिल्यात, देवाक अर्गां दी. कित्याक देवाच्या मोगाचें देणें, संबंदाचें देणें तूं हेरांक वांटून आसाय आनी त्या खातीर देवाची देणी हेरांत हांव तुजेर दराळमापण येवनूच आसात ह्या इश्टा मुखांत. तिसरें, हर एक इश्टागात हेरांच्या बऱ्या खातीर, म्हज्या बऱ्या खातीर जायसय. आनी त्या खातीर फ्रेंडशीप इज म्युच्युअल, फ्रेंडशीप इज लिबरेटिंग, फ्रेंडशीप इज ऑलवेज फॉर द ग्रोथ अँड वेल बिईंग ऑफ ईच अदर. आनी ह्या खेरीक जर तर म्हज्या जिवितांत एक खरो इश्ट मेळ्ळो, खरी इश्टीण मेळ्ळी, म्हज्या जिवितांत म्हाका जायतले व्हडले दिर्वें मेळ्ळे. आनी त्या खातीर केदळ हें दिर्वें आमच्या जिवितांत आसा, म्हजो जीव दिवन तरी हें दिर्वें हांव पुंजायतलों, हें दिर्वें हांव राखून दवरतलों, व्हडा मोगान, व्हडा जोकासायेन हें हांव पुंजावन दवरतलों आनी म्हजी इश्टागात हांव बांदून म्हज्या बऱ्यापणाक आनी फेलाच्या बऱ्यापणाक, अखेरीक आमच्या दोगांच्या सुडकेक आनी संपूर्णायेच्या जिविताक आमकांच आमी बांदून हाडटल्या. हो जावन आसा आमचो शेवट, हें जावन आसा आमचें क्रिस्तांव शिक्षण, हो जावन आसा आमचो धर्म. ही इश्टागात बांदून हाडूंक, ह्या इश्टागातीन वाडोवन आमच्या एकामेकाच्या संपूर्णकायेक आमी पावोवंक देवूच आमकां कुमो करून म्हूण मागोवया. देव बरें करूं.
इन्सान जेजूक